तुका देवा बापा, अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता, अर्गां तुका पवित्रत्म्या. आमी कित्याक एक विंचून काडलेली पर्जा, एक रायाळ याजक वर्ग आनी एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलीच म्हणून करून घेतलेली दायज. ताजे उपरांत आमी वाचचें जाल्यार तातूंत मुंदरून काळोखांत आमकां उजवाडाक आपण हाडलेल्या देवाची उत्तीम कृत्यां आमी गाजय म्हणून. तर आतां उत्तीम कृत्यां गाजोवचीं म्हळ्यार कालें आनी कशें. देव मोइजेक सिनाय पर्वताचेर दिश्टीक पडटा आनी ताजे लागीं तो उलयता आनी सांगता, इस्रायल पर्जेचें दूख हांवें पळयलां, तांकां इजिप्तांत भायर काडन दूद आनी मोव वळटा त्या कानान देशाक आपोवन व्हरचे खातीर हांव आयलां म्हणून ताका सांगता तो. आनी ताका सांगता, वच तांकां तूं सांग आनी तांचे कडेन उलय म्हणून मोइजेक सांगता देव. तितल्यार मोइजे देवाक जाप दिता आनी सांगता, बरें हांव वेतां आनी तांचे लागीं उलयतां, पूण तांणी म्हाका इसारलें जाल्यार कोणें तुका आमचे सरशीन धाडलो म्हणून, हांवें कोणें धाडलो म्हणून सांगचें, कोणें म्हाका तुमचे सरशीन धाडलो म्हणून, आमचे सरशीन धाडलो म्हणून हांवें कोणें धाडलो म्हणून सांगचें म्हण विचारतना देव ताका मोइजेक सांगता, यावे म्हणल्या देवान, म्हळ्यार जो आसा तोच हांव म्हणल्या देवान म्हाका तुमचे सरशीन धाडला म्हणून तांकां वचून सांग म्हणून देव कोणाक सांगता, देव मोइजेक सांगता. देव हांव अब्राहम असो, देव इजाक असो आनी देव हांव जाकोब असो म्हणून देव मोइजे कडेन सांगता. म्हळ्यार मोइजेक देव आपली वळख करून दिता. अच्छा की पयलें आमी पळोवचें जाल्यार मोइजे पयले पटी त्या इस्रायल पर्जेक भायर काडूंक वेताना मोइजे कितलेय प्रयत्न केल्यार लोक म्हणटा आमचे मदें तुका अधिकारी कोणें नेमला म्हणून. म्हळ्यार आपल्या स्वंत बळान तो वेता, स्वंत बळान वेतना ताच्यान जायना. पूण उपरांत देवूच ताका असर्या करची पदवी दिता, आपली कृत्यां तो ताका दाखोवन दिता. 3 असर्या करची पदवी ताका दिता. आपूण कोण म्हणलें वळख मोइजेक पयलें स्पश्ट दिता आनी उपरांत मोइजे वचून त्या इस्रायल लोकांक ताजी वळख करून दिवंक शकता. असो एक देव आसा, ह्या वे म्हणलो देव आसा, तो तुका तुज्या कश्टांतलो भायर काडूंक शकता म्हणून. आनी उपरांत ही सगळी इस्रायल पर्जा भायर आयिल्ली कानान देशाक पावली आनी कानान देशाक पावले उपरांत काल आमी आयकलां तो सगळो प्रदेश तांकां स्वाधीन करूंक जायना. आनी कित्याक म्हळ्यार ती देवाच्या दोळ्या मुखार कितें वायट तेंच तें करतात. आनी तशें करतना देवाक तांचे वयर एक फावटी इतलो राग येता म्हळ्यार देव सगळ्या त्या पर्जेक मिदियानी तांच्या हातांत 7 वर्सां गुलामपणार घालता. आनी अशें गुलामपणार तो घालता म्हळ्यार मिदियानी ताचो लोक इतलो हुशार म्हळ्यार तांचें सैन्य ते राखून रावतले, वर्साक एक फावटी कालें करतले, आनी बेळें जाताना तेत वेळार ते दाड घालतले आनी सगळें तांचें लक्ष आसलें लुट्टले आनी व्हरतले. आनी इस्रायल पर्जेक कांवक लेगून कांय उरनासलेलें. आनी पवित्र पुस्तक आमी वाचता जाल्यार पवित्र पुस्तक सांगता सगळी इस्रायल पर्जा दळदिरी जाता म्हणून. आनी हें दळदिरपण खुद्द देवाक लेगून पळोवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार ती पर्जा सगळी दळदिरी जाल्या आनी इस्रायल पर्जा देवाक उलो मारता. आनी देवाक उलो मारतना देव ल्हान कुळयेंतल्या एका मनशाक विंचून काडटा आनी विंचून काडचें आसतना गिदियोनाक. आनी देव आपलें दर्शन पयलें ताका दिता आनी तो म्हणटा हांव सर्वस्पराक पळोवनी वांचून उरलां देखून ह्या ताका दिश्टीक पडलेल्या त्या दोंगराक तो एक नांव दिता आनी तें नांवच येहोवा शालोम म्हणून, म्हळ्यार सर्वस्पर शांती म्हणून. आमच्या जिवितांत थोडे फावटी अशेंच जाता, सुमार जाणांच्या आमच्या जिवितांत शांती ना. कित्याक आमकां शांती ना? कित्याक म्हळ्यार ह्या येहोवा शालोम म्हणल्या देवाची, सर्वस्पर शांती म्हणल्या देवाची आमकां वळख ना देखून आमच्या जिवितांत आमकां शांती ना, आमकां समाधान ना. तुमी खंयच्याय पळोवन शेताक वचा, खंय सरी वचा, खंय सरी रितीर करा, कितेंय करा, पूण ह्या देवाची तुमी वळख धरिल्ल्या शिवाय तुमच्या जिवितांत तुमकां शांती येवंक साध्य ना. देखून देव इस्रायल पर्यंत ह्या वेळार शांतीत आसना, पयले आपणाची वळख तो करून दिता. शांती म्हणलो सर्वस्पर हांव म्हजी वळख धरा आनी हांव तुमकां भायर काडूंक शकता म्हणून. ह्या देवाची हांवें आनी तुवें पयली वळख धरूंक जाय. म्हळ्यार देवाची कृत्यां हांवें गाजयचें जाल्यार पयलें म्हाका देवाची वळख जावंक जाय. देवाची वळख जायची जाल्यार हांवें देवाचें उतर आयकूंक जाय. आनी उपरांत म्हज्या जिवितांत जाल्लीं कृत्यां हांव पळयतना ताजी कृत्यां वचून हांवें परगट करूंक जाता. नातल्यार जाता गे आमच्यान
जायना. देवान इस्रायल परजेक ते इजिप्ताच्या गुलामपणांतून भायर काडलें कित्याक म्हळ्यार ह्या इस्रायल परजेन कानान देशाक गेल्या उपरांत तांणी आपणाची कृत्यां गजोवंक जाय. आमी आज आयकलें कितें म्हणून 40 वर्सां देव तांकां मान्ना दिवन पोसता. ह्या तांबडो दर्यो 2 अर्दां करता. ना तांचे वस्तूर पिंजाना, ना तांचे वाणो जोरून वचनात. कित्याक? देवाची कृत्यां ताजे सांगत रावून आमी देखा जाय, ती देखून आमी हेरांक परगट करी जाय म्हणून देवान आमकां विंचचें. आज म्हाका आनी तुका देवान विंचून काडला जाल्यार होसो उद्देश देवाचो. आनी इस्रायल परजे की देवान विंचून काडलेलो असो उद्देश योसो. पूण सगळी इस्रायल परजा फेल जाता. कित्याक म्हळ्यार तांकां तांच्या काळजाची दारुणाई साका कारण जाता. उपरांत सामुएलाच्या विशयान आमी आयकूंचे जाल्यार सामुएल एक प्रवादी आनी सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 3:7 अशें सांगता. ताजे की पयलें सामुएला कडेन देव उलयता जाल्यार सामुएलाक तो कोण उलयता आपणा लागीं कळना. अध्याय 3:7 अशें सांगता. तेदना पर्यंत सामुएलाक सर्वेस्परा देवाची वळख नासली म्हूण सांगता. आनी देव ताजे लागीं उलयता आनी तातूंत सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 3:21 आमी वाचचें जाल्यार तातूंत अशें सांगता. शिलोन तो सर्वेस्पर देव प्रत्यक्ष जायत आसलो आनी आपल्या उतरा मरिफात सामुएलाक आपणाची वळख करून दिवन तो आसलो म्हणून थंयसर सांगता. आमी वाचचें जाल्यार गणनशास्त्र अध्याय 12:6 अशें सांगता. एक पटी सगळे इस्रायल परजा मैजे वयर देवाच्या सेवका वयर आनी देवा वयर कुद्द उपराटना देव तांकां सांगता. थोड्या मालगड्यांक मैजेक आरोनाक तो तंबा भितर येवंक सांगता आनी थंयसर देव देवोन येता आनी उलयता. सगळे प्रवाद्यां लागीं तांच्या स्वप्नान आनी तांच्या दर्शनांनी हांव उलयतां. पूण मैजे म्हज्या घरचो विश्वासी सेवक देखून हांव ताजे लागीं मुखामुखी उलयतां आनी वपारिनी न्हय. बागार आसा तशें स्पश्ट हांव ताजे लागीं उलयतां म्हणून देवूच तें कळीत करता. आनी त्या प्रमाणे खंयच्याय प्रवाद्या लागीं तो उलयतना आपल्या उतरा मरिफात आनी स्वप्ना मरिफात तो स्पश्ट उलयता आनी ते सामुएला लागीं तो करणी दाखयता. आनी देखून ताज्या उपरांत ताणें इतलीं कामां केलीं की सामुएलान देवाचे उतरच सांगता सर्वेस्पर देव ताचे सांगता आसलो आनी ताणें हातीन घेतलें खंयचेंय काम निर्फळ जावंक देवान दिलें ना म्हणून. कित्याक म्हळ्यार ताची जीणभर सामुएलान सर्वेस्परा देवाची कृत्यां गजयली. पूण ताजे पूत न्यायकर्ता जाले जाल्यार तांकां देवाची कृत्यां गजोवंक जाली नात. कित्याक म्हळ्यार ते देवाच्या वाटेन सोलोवंक नात म्हणटा देवाचें उतर. आनी देवाक पवित्र पुस्तकान आमी पळोवचें जाल्यार हागार एक नांव धरता. सगळे आमी शिकोवन आयकली कश्टांच्या वेळार देवाक उलो मार म्हणून. आनी हागार साराच्या बियांत आसून ती धांवतना थंयसर अरण्याक ती वचून पावता आनी थंयसर ती उलो मारता देवाक आनी देव तिका आपलें दर्शन दिता. अरण्यान देवाचो दूत तिका दिश्टीक पडूंक मेळटा. वच तूं पाटी म्हणून सांगता आनी आपणाक दर्शन दिल्ल्या देवाक आमी उलो मारतना जाप दिता म्हणटा न्ही त्या देवाक एक नांव आसा आनी तेंच ती नांव सांगता एल रोही. एल रोही म्हळ्यार तूं दर्शनाचो देव. हांव कश्टांच्या वेळार बोब मारतना म्हजे लागीं उलोवचो देवूच जावन आसा एल रोही. देवाक एक नांव न्ही. पवित्र पुस्तकांत आमी पळोवचें जाल्यार देवाक सुमार नांवां आसात. आमी आयकलें येहोवा शालोम, एल रोही, एल शद्दाय, एलोहीम, येहोवा रुआ. सुमार नांव. याहवे इरे म्हणलें नांव अब्राहम दवरता देवाक. म्हळ्यार म्हाका पळयतलो देव तूं जावन आसा म्हणून. असलीं नांवां बेश्टें पवित्र पुस्तकान बरोवन घालूनात. आज म्हज्या आनी तुज्या जिवितान कितें उणें पडून आसा म्हूण आमी पळोवंक जाय. आनी त्या प्रमाणे त्या देवाची आमी वळख धरतना देव आमचे लागीं उलयता आनी आमच्या जिवितांत देव कामां करता आनी देवाची उतरां म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत उरतात. कित्याक म्हळ्यार देव म्हणटा हांव पवित्र, तुमी पवित्र जाया म्हणून. आज आमचें तें सुमार जाण आमी सांगता देवाचें उतर वाचता आमकां समजना ह्या उराना. आनी एक कारण कितें म्हळ्यार आमचें तें पवित्रपण ना. देव खंयसर पवित्र जागो थंयसर मात्र रावता. सगळ्यां कडेन देव रावना. खुद्द तत्व पवित्र पुस्तकान साक्ष दिता आनी सांगता हांव देव पवित्र देखून तुमी पवित्र जाया. हांव देव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जाया म्हणून. आमी नवे सोल्ल्यांत वाचचें जाल्यार जेजूची वाट तयार करूंक आयलो कोण जुवांव लेगून खुद्द सांगता. जुवांव सुवांजेल अध्याय 1:31 गॉस्पेल ऑफ जॉन चॅप्टर 1:31. तो कोण म्हणून हांव नेणा आसलो पूण ताका इस्रायलाक उगडापो करच्या खातीर म्हाका उदकान स्नान दिवंक म्हूण धाडला म्हणून. तातूंत आमी 32 वाचल्यार थंय तो अशें सांगता देवाचो आत्मो कोणाचेर येवन रावलेलो, पवित्र आत्मो कोणाचेर येवन रावलेलो तूं देखताय तोच तो म्हणून. म्हळ्यार जुवांव की जेजूची वळख आसना आनी देव ताका सांगता तुवें वचून उदकान स्नान दिवंक जाय. उदकान तूं स्नान दितना कोण तुजे लागीं येता म्हळ्यार सुमार जाण येतात तांची पदकां ते उसारतात आनी पवित्र स्नान घेतात. अशें पवित्र स्नान घेतले मदें
कोणाचेर येवन म्हजो आत्मो पवित्रत्म्या मरिफात म्हळ्यार एका पारव्याच्या रुपार येवन रावता तस्सो तो म्हणून. आनी देव ताणें सांगलें तें करता आनी पवित्रत्म येवन कोणाचेर रावता, जेजूचेर रावता आनी तो म्हणटा होस्सू तो म्हणून हांव साक्ष दिता म्हणून. ताजे उपरांत आमी दुसरो अध्याय वाचल्यार दुसऱ्या दिसा नव्यान थंय जुवां उबो आसता म्हणटा. ताजे सांगात दोग शीस आसतात आनी तो तांकां कितें सांगता, आळे देवाची शेळी पळया देवाची शेळी म्हणून सांगता. तो वळख दिवंक कशें शकलो, कित्याक म्हळ्यार ताजे की पयलें ताणें ताजी वळख धरली जाल्ल्यान ताणें वळख दिली आनी वळख दिल्ले वळख घेतले शीस कोणाचो पाटलाव करतात, जेजूचो पाटलाव करतात. आमी वळख नातल्या मनशाची पाटलाव करता गी, वळख नातल्या मनशाचो आमी पाटलाव करूंक जायना. आमकां कोणी एक डॉक्टर जाय, आमी विचारता सजेशन विचारता कोणा लागीं वचचें म्हणून. आमकां कोणी एक सजेशन दितात, हाचे लागीं तूं वचूं ताचे लागीं तूं वचूं म्हणून. तशेंच वळख करून दितना ते पाटलाव करून गेले. उपरांत जेजू आयलो जाल्यार आमी आयकलां जेजू आपणाचेच विशयान वळख करून दिता, बापा विशयान वळख करून दिता. आनी ह्या शिसांक पवित्रत्म्याची वळखच आसना, त्या पवित्रत्म्याची तो वळख करून दिता. हांव करी दाखवाल, हांव सत वाट आनी जिवीत, हांव संवसाराचो उजवाड. आनी असल्या उतरांनी देव जेजू कितें करता, आपणाचीच वळख करून दिता. समारियाचे स्त्रिये लागीं जेजू उलयता आनी तिचे लागीं तो सांगता तुका येदोळ पर्यंत 5 ददले आसात आनी आतां एकलो कोण आसा तो तुजो दादलो न्ही म्हळ्यार घोव न्ही म्हणून सांगता. तितल्यार ती म्हणटा वय येवंक कसो प्रावादी तुमचो म्हणून हांव वळखता म्हणटा. पूण जेजू थंयच सोडिना. उपरांत जेजू आत्म्या विशयान उलयता म्हळ्यार जॉन 3:24 देव म्हळ्यार आत्मो म्हणून तिका वळख करून दिता. कोण, जेजू समारियाच्या स्त्रियेक. आनी ते दाळा तिका कळटा हाजे की पयलें म्हजे लागीं आले 5 या 6 ददले म्हज्या कुडीच्या दादूच गाये विशयान उलयतले आनी एकलो पयले पट्टी म्हाका मेळ्ळा तो आत्म्या विशयान उलयता. आनी देव जावन आसा आत्मो, ताका आराधन करतले आमी प्राण कूड आनी आत्मो निर्दोशी सांबाळलेले आसूंक जाय. म्हळ्यार सतान आनी आत्म्यान आमी आराधन करूंक जाय म्हणून. आनी अशें वळख दितना ती वळख ती व्हरून कोणाक दिता, समारियाच्या लोकांक दिता. आनी देवाची कृत्यां ती गाजयता आनी कितलोसो लोक तिच्या वरवीं बचाव जाता. आतां देवाची वळख आमी धरिजे जाल्यार आमी आमच्या कम्फर्ट झोनांतून भायर येचे. पयलें कम्फर्ट झोन म्हळ्यार हांव म्हाका मुजेंच हातूंतून आमी पयलें भायर येवंक जाय. देवाक आमी वेळ दिवंक जाय. सुमार जाणांनी म्हाका सांगचें आसा तूं तरणाटेनी देवाचें उतर तुका उरता ह्या वेळ आसा म्हण. तशें न्ही, म्हाका एसचें 26 वरां पूण तूं 5 मिनिटां मागणें कर. ह्या 5 मिनिटां पवित्र पुस्तक वाच, चीत दी आनी वाच. हांगासर आमी रेतिरेक येता. न्हीदच्या बदलाक आमी आयकल्यार आमचें थंय उतरां उरतात, सगळें थंय उतरां उरतात. आनी त्या उतरां प्रमाणे तुजी जिणी सगळ्यांची 100% कोणाची ना, पूण आमी ती पवित्र करूंक आमी प्रयत्न करीत. आनी ती पवित्र करतना कितें जाता, देवाचें उतर आमचें थंय उरता आनी देवी आमचें थंय बाप पूत आनी पवित्रत्म ताणें बसयल्ल्या प्रमाणे आमचें थंय येवन वस्ती करता. हाका एक दाखलो दिवन उलोवचें जाल्यार मार्ता आनी मरी. लुकाचो एवंजेल अध्याय 10 आमी वाचचें जाल्यार 38 to 42 मुशेर आमी वाचचें जाल्यार जेजू मोरी आनी मार्तागेर वतना. मोरी जेजूच्या पांयां तळा बसून उतर आयकोन आसता, पूण मार्ता तिच्या कम्फर्ट झोनांत आसता. म्हळ्यार संवसारीक कामां. हांव म्हज्या घरा आयल्यात तांच्या कडेन तांकां वेचें सरबराय करची हेंच तिका पडून गेल्लें. थंयच आमी जुवांचो एवंजेल अध्याय 11 वाचता जाल्यार लाजरस मेला, जेजू येवना, मरून 2 दीस जावन जेजू येतना 4 दीस जातात. ते दळा कितें जाता, मोरी थंय पवित्र पुस्तक अशें सांगना ती कुजनांत आसा म्हण. थंय ती रडोन आसा. कित्याक म्हळ्यार थोडे पटी आमकां आमच्या कम्फर्ट झोनांतून भायर येवंक जायना जाल्यार देवूच आमकां आमच्या कम्फर्ट झोनांतून भायर हाडटा. आजी आमी आयकलां थोडे पटीन आमकां देवाची वळख करून घेवंक जायना, देखून देव जेजू आमकां खुद्द ताची वळख करून दिता. आयच्या आमी वाचपान ती 2 वांजेलाचो नियाळ आमकां दितना तांचो लास्टाक एक उतर आसलें. कित्याक म्हळ्यार शीस म्हणटात, एक उतर सांगतात, हो कोण जाय तो वारें आनी उदक लेगून थंड करचो म्हण. म्हळ्यार तांचें अंतस्करण तितलें दाड्डें जाल्लें की तो जेजूच म्हूण तांकां वळख कळोंक ना. आनी मार्ता की तशेंच संवसारांत आसतना आपल्या कम्फर्ट झोनांत ती आसली, देवाची वळख जेजूची वळख तिका मेळ्ळो ना. के दळा लाजरस मेलो ते दळा तिका जेजूची सारकी वळख जाली. वय तुमचो पुनर्जीवन पण आनी जीव म्हणून हांव सत म्हणटा म्हूण ती सांगता. आनी ताजे उपरांत जेजू लाजरसाक जिवंत उठयता. हाच्या वरवीं मार्ता कितें जाता, बावडता नातली मार्ता बावडताक येवंक शकता. ती कम्फर्ट झोनांत आसना मारता. ते दळाक जेजू तिका भायर काडटा, तिका दाखोवच्या खातीर हें जाता जावंक पुरो. आनी लाजरस मेला, देवाची महिमा ताजे थंय
दिसून येवची आसात. त्या देखून हें घडलें म्हणटा म्हळ्यार आमच्या कम्फर्ट झोनांतल्यान पयलीं आमी भायर येवंक जाय. भायर येतना मात्र कितें आमकां देवाची वळख आमी सारके रितीन करून घेवंक जाता, देवाची वळख आमी धरूंक जाता. आतां सगळीं देवाची वळख दितना स्विकार करतात गे, सगळीं देवाची वळख स्विकार करिनात. कित्याक म्हळ्यार आतां पावलूक देवान गोड्यार तावन सकयल घालें आनी तूं कोण सुमिया म्हण विचारता पावलू. तितल्यार जेजू कितें म्हणटा, हांवच तो जेजू म्हणून. आनी तो वळख धरता, सगळ्यांनी सुवार्थ परगट करता. आनी अशें तो सुवार्थ परगट करून खंयसर पावता म्हळ्यार आतेनाक वचून पावता. एक्ट्स चॅप्टर 17 आमी सगळो वाचलो जाल्यार तातूंत अशें सांगता देवाचें उतर, पावलू आतेनांत सिलासाक आनी तिमोथीक वाट पळोवन आसलो आनी ते येवचें तें गळाय जाल्यान कितें जाता, तो सगळो गांव भोंवून पळय जाय म्हणून भायर सरता. आनी भायर सरतना तें सगळें शहर बोंब्यांनी भरलेलें आसता. आनी तें पळोवन ताका इतलें देदेस्पोर्तो जाता म्हळ्यार तो कालें करता, थंय आसच्या दिसपट्ट्या मनशां लागीं आनी देवबिरांतीच्या मनशां लागीं तो वाद विवाद करूंक सुरू करता. आनी ताका व्हरतात खंयसर आरियोपागाच्या साबेक व्हरतात. आनी ह्या साबेन जाल्ल्यांचें इंटेन्शन एक आसता कालें म्हळ्यार टायमपास. थंयसर बरें येयलां तशेंच तांकां कालें म्हळ्यार वेळ पाशार करीत जाय आसलो. आमकां थोड्यांक तशेंच हांगा आमी येता कालें करता, वेळ पाशार करता, दनपारां जेवण मेळटा म्हण येता. इल्लें बेजार जाता पूण कितें सत आसा तें पयत पुस्तकांत आसा तशें हांव उलोवन आसा. ना कोणाक वयर धरूंक ना कोणाक सकयल घालूंक, खाली सोम्याक मात्र वयर धरूंक. त्या देखून थंयसर कालें जाता टायमपास. देखून पावलू उलोवंक सुरू करता आनी देवा विशयांतली जेजू क्रिस्त विशयांतली सुवार्ता तो परगट करता. आनी परगट करता सांगता देव आमकां क्रमेण देवाची तू खुशी अशी जाली, पयलीं आमी ताका सोदी जाय, उपरांत ताणें आमकां मेळ्ळा जाय म्हणून अशी वळख दिता जाल्यार थंयसर कितें जाता म्हळ्यार थोडी ताजे तारीफो करतात, थोडी म्हणटात तुका कितें उलोवंक आसा तें आमी आनी एक फावटी आयकतलें हांव म्हणून ताका दंड दितात. थोडे मात्र ताका जेजू क्रिस्ताक स्विकार करून ताच्या फाटल्यान वतात. सगळीं ताच्या फाटल्यान वचूंक शकनात, सगळीं जेजूची वळख धरिनात. कित्याक म्हळ्यार जेजूची वळख धरूंक जाय कालतें काळीस. सुमार जाणां सांगतात न्ही तुवें कालें आमकां सांगचें, आमकां गुत्तू ना गे, तुजो बाबडतो तूं कात आसूं दी, आमकां दिवंक येनाका म्हणून. तसलें कांय करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार येत्तू कुद्दू कितें करतात, देवाचें उतर स्विकार करूंक तयार आसना. पूण तांकां वेळ पाशार जाय जें आसता कालें करचें, सगळो दीस खाली आसा न्ही गे, देखून ताका मोदें आपूण हाडटात. तो उलयतना आयकूंक बरें जाता, आयकतात, उलोवन गेलें वसू म्हणून. म्हळ्यार ताणें दिल्लें उतर ताच्या सांगतात गेलें, तो हाडना आयिल्ली शांती ताच्या सांगतात गेली, ती आमचे लागीं उरना. त्या देखून आज जावंक पुरो आमचे सुमार जाणांचे बिझनस पडला, सुमार जाणांच्या आमच्या घरांत शांती ना, सुमार जाणांच्या आमच्या घरांत समाधान ना, सुमार जाणांच्या आमच्या भुरग्यांक कामां नात, आमकां लेगून काम ना, जावंक पुरो दिसपडतो ग्रास ना. कित्याक ना? कित्याक म्हळ्यार आमकां देवाची वळख धरूंक नाका, देवाचें उतर आयकूंक आमकां आळसाय. कोणी देवाचें उतर दिता जाल्यार कमेंट पास करचें ना, ताका जाता म्हाका जायना, ना ताका जाता जाल्यार म्हाका कित्याक जायना, म्हाकाय जाता. जर तो मनीस बावडतांत आसा, जर ताची जिणी उतरां प्रमाणे आसा जाल्यार म्हाका कित्याक जायना. आमी आयकलां हट्ट धरा आनी घट्ट धरा म्हणून. हे हट्ट मनशां तें आसा जें हट्ट ना जाल्यार जायना. आनी देवाक एका मनशाक बाचाव करी जें म्हणून आसा जोना प्रवाद्याक तुवें तूं आसा जें, कित्याक जोना देवाक दुसरे मनीस नातले गे थंय आसले, देवाक तस्सू जाय, तुमचो जाय, तुवें ताच्या खातीर उबें रावंक आसा. तूं उबें रावनाय जाल्यार तुका तसलें घडीत हाडटा आनी तूं ताज्या सेवे खातीर उबें करीत आस. कोणी तुका बसोवंक पळोवंक दी, पूण तो ताका तूं जाय म्हळ्यार हजारांचो हजार लोक तुजे मुखार उबे रावून दी, तो एकलो तुज्या पक्षान रावून तुका उबें करता. त्या देखून त्या देवाची वळख धरचें तसलें कालतें पळोवन म्हज्या आनी तुजें तें आसा जें उतर दितलो कसोय आसूं दी, उतर दितल्याची जिणी कशी आसूं दी, पूण तो परगट करता कोणा विशयान? क्रिस्त म्हणल्यार सोम्या विशयान, सोमी म्हणल्यार क्रिस्ता विशयान, देवाच्या पुता विशयान, येजक जाल्ल्या श्रेश्ठ येजक म्हणल्यार क्रिस्ता विशयान. ताच्या विशयांतली आमी सुवार्थ आयकूंक जाय. आनी अशी आयकून हांवें ताजी वळख धरन ताजी कृत्यां हांवें पळयतना हांवें परगट करी येता. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या कम्फर्ट झोनांत आसतना हांव हांगा नातलें, म्हज्याय घरा मरण जालें आनी हांव कश्टान पडलें, म्हज्या वयर कश्ट आयले, तें जाल्यार हांवें चिंतलें इतलेंच गी मनशाचें जिवन. मनीस काल आयलो संवसाराक, आज आसा आनी फाल्यां वेता, इतलेंच गी म्हण. आनी हांगासर हांव आयलें, तें जाल्यार म्हाका हेस्स देवाची वळख जाली. धैर्य हांवच तो भिये नाका, पूण सत्मान म्हणलें सोम्याची म्हाका वळख जाली. आज तेच सोम्याची वळख करून दिवंक आनी ताची कृत्यां गाजोवंक देवान म्हाका हांगासर उबें केलां.
ह्या देवाची आमी वळख धरूंक जाय आनी ह्या देवाची वळख धरतना सगळें आमचें जिवीत नंदन जाता आनी ही कृत्यां इज्रायल पर्जेन कितें परगट करूंक फाटीं उरलीं तें आमी फाटीं उरूंक दाळाय नजो 5 मिनटां 15 मिनटां अर्दो घंटो कितेंय जाता 3 मिनटां तुका कशें तुज्या जेजूची वळख जाल्ली म्हणली वळख हेरांक दितना तो लोक बावडतान येता आनी देवाचो आशिर्वाद चड आनी चड म्हजे वयर येता म्हज्या कुटुंबाचेर आसा हेंच देव आमकां फावो करून दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान